तीन रंगी बावट्या ह्या पाठाचे प्रश्न जापो पळोवया. म्हाका कितें समजलां. सकयल दिल्ल्या विधानांक लावपी फावो तो पर्याय वेंचून बरयात. पयलें, तीन रंगी बावट्या कवितेचो मुखेल विशय जावन आसा अत्याचार, देशभक्ती, धर्म व एकवट. जाप: देशभक्ती. दुसरें, वेगवेगळे धर्म तरी आमी भयण भाव म्हणजे. पयलें, आमी सर्व धर्म समभावाक मानिनात. दुसरें, धर्म वेगळे आसले तरी आमी एकवटान रावचे. तिसरें, आमी एकेच आवयची भुरगीं. चवथें, वेगवेगळ्या धर्माचे लोक भयण भाव कशे वावुरतात. जाप: धर्म वेगळे आसले तरी एकवटान रावचे. तिसरें, बावट्याक मानाचो सलाम करचो कारण. पयलें, ताणें आमचो स्वाभिमान जागयला. दुसरें, ताका उंच हुबयता. तिसरें, तो आमकां स्फूर्त दिता. चवथें, ताका तीन वेगवेगळे रंग आसात. ताणें आमचो स्वाभिमान जागयला ही जाप. सोदुया जापो. उतरां खजिनो सोदुया. पयलें, कोंकणी साहित्यांत यमक म्हटल्यार रायमींग वर्ड्स हो एक शब्दालंकार जावन आसा. सांज वेळची सोबीत कांती, घरांत पेटल्यो दिव्य वाती. तर कांती आनी वाती ही दोन यमक उतरां म्हटल्यार रायमींग वर्ड्स. भक्ती, मोग, शांती, स्तवन. देवाक करुया भक्तीन नमन. स्तवन आनी नमन ही दोन रायमींग वर्ड्स म्हटल्यार यमक उतरां. दुसरें, तीन रंगी बावट्या कवितेन यमक अलंकार सोदून बरयात. तर ह्या पाठाचे यमक म्हटल्यार रायमींग वर्ड्स हे: राव, जाव. शक्ती, भक्ती. भाव, राव. लढले, तोडले. घाव, राव. गुलाम, सलाम. थाव, राव. जाव, राव. वळखात पळोवया हांव कोण. शौर्य पुरस्कार हे पुरस्कार देशा खातीर व्हड धाडस आनी बलिदान दिल्ल्या वीर मनशांक दितात. सकयल दिल्ल्या शौर्य पदकांच्या चित्रां मुखार तांचीं नांवां बरयात. तर पयलो जावन आसा वीर चक्र, दुसरो जावन आसा परमवीर चक्र आनी तिसरें जावन आसा महावीर चक्र. सामान्य गिन्यान. ऑपरेशन विजय. ऑपरेशन विजय हें 1961 वर्सा गोंय, दमण आनी दीव हांकां पुर्तुगेज राजवटींतल्यान मुक्त करपा खातीर भारतीय सशस्त्र दळान केल्ली लश्करी मोहीम आशिल्ली. ही मोहीम 18 डिसेंबर 1961 दिसा सुरू जाली आनी फक्त 36 वरां भितर म्हणजे 19 डिसेंबर 1961 दिसा पुर्तुगेजांचे शरणागतीन सोंपली. मेजर जनरल के.पी. कॅडेट हांणी बुदलांचें फुडारपण केलें. पुर्तुगेज गव्हर्नर जनरल मॅन्युएल अँतोनियो वासालो इ सिल्वा हांणी शरणगतीच्या दस्तावेजांचेर सय केली, जाका लागून गोंयची 451 वर्सांची गुलामी सोंपली. देखून दर वर्सा 19 डिसेंबर हो दीस गोंय मुक्ती दीस म्हूण व्हडा उमेदीन मनयतात. विचार करून मत मांडुया. पयलें, गोंयकारपण ह्या उतराचो खरो अर्थ कितें आनी गोंयकारपण आमी कशें तिगोवं येता. तिगोवं येता मिन्स टू प्रिजर्व, मेंटेन ऑर कीप अलायव्ह. तें कशें तिगतलें. गोंयकारपण ह्या उतराचो खरो अर्थ म्हणल्यार गोंयची वेगळी वेगळी संस्कृताय, परंपरा आनी आमची कोंकणी भास. कोंकणी भाशेंतल्यान उलोवन गोंयची संस्कृताय जिवी दवरप, गोंयची परंपरा फुडें व्हरप आनी गोंयच्या सैमाचें रक्षण करून आमी गोंयकारपण तिगोवं येता.
तिगो मीन्स तिगप, टू प्रिजर्व, मेंटेन ऑर टू कीप अलायव. दुसरो प्रश्न पळोवया. 3 रंगी बावटो जर तुमचे लागीं उलयलो जाल्यार तुमी कितें सांगतलीं? जाप: हांव ताका सांगतलीं की तूं सदांच मळबान ऊंच ऊंच राव. तूं आमची निशाणी आनी धिटाय जावन आसा, देखून आमी तुजो मान राखतले. तुज्या खातीर आमी सदांच भाव कशे एकचारान रावतले. सांगातान उलोवया. पयलें, गोंयांत वेगवेगळ्या काळांत आयिल्ल्या विंगड विंगड राजवटींचेर भासाभास करात. गोंयांत मौर्य, कदंब, विजयनगर, आदिलशाह आनी पुर्तुगेज ह्या विंगड विंगड राजवटींनी राज्य केलें. दुसरें, परकी सत्ते खाला गोंयकारांनी सोशिल्ल्या अन्याया विशीं सांगात. जाप: पुर्तुगेजांनी गोंयकारांचेर बळजबरीन, दॅट इज फोर्सिबली, धर्म बदल केले, देवळां मोडलीं आनी गोंयची संस्कृताय नश्ट करपाचो प्रयत्न केलो. गोंयांत कोंकणी भास उलोवपाक बंदी घालिल्ली आनी लोकांक एकामेका कडेन उलोवपाचेर स्वतंत्रताय काडून घेतिल्ली. राणे बंड, पिंटोचें बंड वा हेर बंडां विशीं वर्गांत चर्चा करात. जाप: राणे बंड: 70 तालुक्यांतल्या शूर राणे कुळान पुर्तुगेजां आड 14 फावटीं बंड केले, कारण पुर्तुगेजांनी शेतकारांचेर चड कर म्हटल्यार टॅक्स लायिल्ले आनी लोकांच्या हक्काचेर बंद घातिल्ले. दिपाजी राणे आनी दादा राणे तांणी पुर्तुगेजां आड झूज मांडूंक तांकां कापून उडयले. पिंटोचें बंड: गोंयकार पाद्रींचेर आनी अधिकाऱ्यांचेर रंगावयल्यान जातीभेद आनी अन्याय जातालो. हाका लागून पिंटो कुटुंबाच्या घरांत फादर कायतान कुवतो आनी फादर जुझे गोन्साल्वीसांनी पुर्तुगेज सत्ता उडोवन दिवपाचो एक गट रचलो. बंड सुरू जावचे पयलींच पुर्तुगेज सरकाराक ताची खबर मेळ्ळी. बंडान वांटो घेतिल्ल्यांक फाशी दिली आनी तांच्यो कुडी रस्त्यार दवरल्यो. तांच्यो कुडी रस्त्यार दवरल्यो म्हणजे थंयसरूच रस्त्याचेर तांच्यांनी दवरले, कित्याक दीस वॉज लायक एन एग्जाम्पल, सो दॅट दुसरे आनीक गोंयकार असले आनीक केन्नाच करचे नात. बंद म्हटल्यार रिवोल्ट. सो द पिंटो रिवोल्ट एंड द राणे रिवोल्ट. येवजून बरयात. पयलो, गुलामीच्या काळांत गोंयकारां मदीं एकवट कसो दिसून येतालो. जाप: गुलामीच्या काळांत गोंयकार पुर्तुगेजां आड एकठांय येताले. जात धर्माचे भेद विसरून सगळे वांटो घेताले. पुर्तुगेजांचे सत्ते आड झगडपाक एकवटान रावताले. दुसरो, परकी सत्ते खाला गोंयकारांक कसले अन्याय सोंसचे पडले. जाप: परकी सत्ते खाला गोंयकारांक आनी गोंयकारांचे भाशेक आनी संस्कृतायेक चेपून दवरताले. लोकांक उलोवपाचेर स्वतंत्रताय नाशिल्ली. पुर्तुगेज सरकारा कडून जुलूम आनी अत्याचार घेवचे पडटाले. तिसरें, भारताच्या तिरंगी बावट्याच्या दर एका रंगाचें म्हत्व बरयात. जाप: पयलो रंग म्हटल्यार केसरी. तो आमकां शौर्य, त्याग आनी बलिदानाचें प्रतीक. उपरांत मदलो रंग आसा तो धवो, शांती, सत्य आनी पवित्रतायेचें प्रतीक. तिसरो निमणो म्हटल्यार पांचवो, विकास, समृद्धी आनी विस्वासाचें प्रतीक. अशोक चक्र हें गती आनी धर्माचें प्रतीक. तीच जाप हांवें परत मातशी एक्सप्लेन करून बरयल्या. तर केसरी रंग देशा खातीर आपल्या प्राणाचें बलिदान दिवपी सैनिकांची याद
हो रंग आमकां दिता. कित्याक आमी म्हटलां केसरी रंग म्हटल्यार शौर्य, त्याग आनी बलिदानाचें, तर हो रंग आमकां तें सगळें याद करता. धवो रंग भारतांत सदांच शांतताय उरपाक जाय. धवो रंग म्हटल्यार पीस, शांती, शांतीचें प्रतीक म्हणटा आमी तेका. आनी आमी सत्याच्या मार्गार वचपाक जाय हो रंग आमकां शिकयता. सत्य आनी पवित्रताय, की आमी सदांच सत्य उलोवंक जाय आनी पवित्र आसूंक जाय. उपरांत पांचवो रंग, आमचो देश शेतकी प्रधान म्हटल्यार एग्रीकल्चर डॉमिनेटेड. हो रंग देशाचे पांचवेचार धर्तरी. धर्तरी म्हटल्यार आमचे दोंगर, जमीन सगळी पांचवी सावळ आनी जिणेची प्रगती करूंक शिकयता. प्रगती म्हटल्यार फुडें फुडें सरपाक आमकां हो रंग शिकयता. आमची पांचवेचार शेतां, उंच माड, दोंगर आनी सैम हातूंत हो रंग आमकां पळोवंक मेळटा. तर हो रंग आमचो पांचवो रंग आमकां वयता थंयसर मेळटा, कित्याक तो आमच्या सैमाचो रंग. प्रश्न 4. कवीन 3 रंगी बावट्याक तूंच आमची धिटाय जावंक अशें कित्याक सुचयता? जाप: तिरंगी बावटो हो आमच्या देशाच्या मानाचो आनी अभिमानाचो प्रतीक. बावट्याक पळोवन देशांतल्या लोकांक झुजपाची प्रेरणा आनी बळगें मेळटा. हो बावटो भारतीय सैनीक आनी स्वतंत्र सैनिकांचो झुजाची प्रेरणा. हो बावटो पळोवन तांकां मरणाचो भंय उरनासलो. हो बावटो सगळ्या भारताच्या लोकांक बांदून दवरता. जेन्ना लोक एका बावट्या सकयल येतात तेन्ना तांची ताकद आनी धिटाय वाडटा. तुमकां अस्ताव्यस्त पडिल्लो भारताचो बावटो मेळ्ळो जाल्यार तुमी कितें करतले? जाप: हांव तो बावटो मानान वयर उखलतलों, ताचेर लागिल्ली माती वा कोयर साफ करतलों, ताका निवळ करून घडी करतलों आनी सुरक्षीत सुवातेर दवरतलों. 6. बलिदानांतल्यान मेळिल्लें स्वतंत्र तिगोवन दवरपा खातीर आमी कितें करपाक जाय? जाप: स्वातंत्र्य तिगोवन दवरपा खातीर आमी देशांत एकचारान रावपाक जाय. आमचे मदीं भेदभाव आसपाक जायना. आमी देशाचे कायदे पाळपाक जाय. तशेंच भ्रश्टाचार आनी गैरवेव्हार आड झगडूंक जाय. फक्त परकी सत्ता गेली म्हूण आमी स्वतंत्र जाले अशें न्हय. आमचे विचार बरे आसपाक जाय. 7. तुजेच पसून स्फूर्त मेळटा, तुजेच पसून शक्ती. हे वळींचो अर्थ तुमच्या उतरांनी बरयात. जाप: आमचो तिरंगी बावटो आमच्या देशाचो स्वाभिमानाचें प्रतीक आसा. ताका पळोवन आमच्या मनांत देशभक्तीची उमळशीक सुट्टा. संकटाच्या वेळार देशा खातीर झुजपाक आनी फुडें सरपाक ताच्या पासून बळगें आनी प्रेरणा मेळटा. सकयल दिल्ल्या उतार्यांचो कोंकणींत अणकार करून बरयात. 1. गोवा इज अ फेमस ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. तर गोंय हें एक फामाद पर्यटन स्थळ आसा. नॅशनल अँड इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट विजीट गोवा एव्हरी इयर. तर दर वर्सा राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पर्यटक गोंयांत भेट करतात. इट इज नॉट फेमस ओन्ली फॉर इट्स नॅचरल ब्युटी. ते फक्त आपल्या सैमीक सोबीतकाये खातीरच न्हय, बट ऑल्सो फॉर इट्स रीच कल्चर. तर आपल्या गिरेस्त संस्कृताये खातीर फामाद आसा. 2. एन आयडियल स्टुडंट मस्ट बी वेल मॅनर्ड. एक आदर्श विद्यार्थी हो संस्कारी, वेल बिहेव्ड अँड डिसिप्लिन, बऱ्या स्वभावाचो आनी शिस्तीचो आसपाक जाय. ही शूड ऑलवेज बी रेडी टू हेल्प अदर्स. ताणें सदांच हेरांक मदत करपाक तयार रावपाक जाय. ही शूड वर्क सेल्फलेसली. ताणें निस्वार्थपणान काम करपाक जाय.
ही शूड बी कॉन्फिडंट. तो आत्मविश्वासी आसपाक जाय. तर भुरग्यांनो, सकल पवंडली दिल्या, ती वाचुया आनी ती सजमून घेवया. फुडलें जोत तशें फाटलें जोत म्हटल्यार कितें? गाड्याक वा नांगराक जोडिल्ल्यान दोन जोतांतलें फुडें जोत आसता जें मार्गार वता आनी फाटलें जोत आसता तें त्याच मार्गार येता. तुमी गाडो पळयला जाल्यार केन्ना. हाचो अर्थ म्हटल्यार ल्हान भुरगीं आपल्या वडिलांचें म्हणजे आजी आजो आवय बापूय हांच्या पांयांचेर चलतात. म्हटल्यार जें तीं करतात, जीं आमचीं व्हडलीं करतात तेंच भुरगीं पळोवन तीं करतात. घरांतले जाणटे जशे वागतात तशेंच ल्हान भुरगीं शिकतात आनी वागतात. Literal meaning of this is, as is the front yoke, so is the back one, referring to the pairs of the oxen pulling a plough or a cart. These proverbs signifies that the younger generation will follow the path of behavior of their elders or leaders. It is similar to the English proverb like father like son. You all must have heard about this. Or the apple doesn't fall far from the tree. It emphasizes that children learn and mimic the actions and values of their seniors in the family. So what the elders do, the children also do the same. ह्या पाठाच्या बरोवप्याची वळख पळोवया. श्री जॉन आयर 4 जून 1960 ह्या दिसा फोंडे हांगा जल्म. कोंकणी कवी आनी गीतकार. तांचीं जायतीं गितां आकाशवाणीचेर आयकूंक मेळटात. तांच्या गितांच्यो सीडी प्रकाशीत जाल्यात. पावला, गुलमोहर, सांज, ओल्यो यादी अशे कोंकणी कविता संग्रह उजवाडाक आयल्यात. मांडवीचे देगेवयल्यान हे निबंध संग्रह तशेंच सवंगां नांवाची कोंकणी एकांकिका उजवाडाक आयल्या. ओल्यो यादी ह्या पुस्तकांक कोंकणी भाशा मंडळाचो रॉक बारेस्टो साहित्यक पुरस्कार तशेंच गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती खात्याच्या कला गौरव पुरस्कार वांगडाच साबार प्रतिश्ठीत पुरस्कार फावो जाल्यात.